हडफड्या उदकात चलतल्या नायट क्लबात घडलेले घडणुकेचे दोषींचेर कडक कारवाय जावपाक जाय. सरकारा कडेन तशें मागतलो भाजपाच्या दामू नायकान सांगले. पूण 27चे वेंचणुकेंत भाजपाक कसोच जिखपाक दिवचो ना अशी हडफडच्या भाजपाच्या सरपंचांनी जी जाहीर प्रतिज्ञा केल्या त्या संबंधात रिपोर्टरांनी परत विचारलेल्या प्रश्नांक मात दामून शिटूकसाणेन बगल दिली. पळयात दामूची 5 मिनटां 15 सेकंदाची अनकट रिएक्शन. भाजपाचो आमदार मायकल लोबोच्या मतदारसंघात येतल्या हडफडच्या नायट क्लबात शेनवारा राती कडेन अग्निकांड जाले. ह्या कांडान 25 निरपराध्यांचे बळी घेतले. हे घडणुके उपरांत काँग्रेस, गोवा फॉरवर्ड, आरजीपीचे फुडाऱ्या सयत सोशल एक्टिव्हिस्टांनी सरकाराचो फोग काढलो. शापोरा वाठारात भाजपाचो गोंय प्रदेशाध्यक्ष झेडपी उमेदवाराच्या प्रचाराक भोंवतालो. रिपोर्टरांनी दामू नायकाक तिची प्रतिक्रिया विचारली. दामून दुःख उक्तायलें. जे कितें वायट जालां ताजे बद्दल आमकांय बी दुख्ख आसा. अश्यो घटना घडच्यो न्ही आनी त्याच खातीर सरकारा कडेन आमी बी म्हटलां की दोशी कोण आसा ताचेर योग्य ती कारवाई जावपाक जाय, कडकांतली कडक कारवाई जावपाक जाय. आनी अनेक गोश्टी म्हणजे लॅकिंग आसा त्यो ताजेर SOP आसत आनी कितें आसा ते सगळे गजाली तातडीन जावंक जाय. ह्याच बोळात हडफडचो सरपंच रोशन रेडकाराक पुलिसांनी ताब्यात घेतलो. हे घडणुके कडेन खंयचे नदरेन पळयता असो रिपोर्टरांच्या दुसऱ्या प्रश्नाक दामून सांगलें. कांय गजाली अधिकारी वर्ग गरजे भायर ताणून धरतात. सिस्टमींतल्यान घडटल्या गजाली कडेन पॉझिटिव्ह दृश्टिकोनांतल्यान पळोवपाक जाय. ह्याच बोवाळान आरपोरचे जे आरपोरचे सरपंच आसा रोशन तांकां क्वेश्चनिंगाक व्हेले आनी थंयूय जो बोवाळ जालो ताका तुमी कशें पळयता? एक सिस्टमींतल्यान काही गजाली जर खंयची घडटात त्या हाजेर म्हणजे क्वेश्चनिंग करप किंवा आनी कितें करप ताका पॉझिटिव्हली दृश्टिकोनांतल्यान पळोवपाक जाय. काही गजाली अधिकारी वर्ग सुद्दां अननेसेसरी ताणून दवरतात, त्यो जावच्यो न्ही आनी तांकां योग्य ती समज दिवनय बीन व्यवस्थीतपणे मॅटर हँडल. हडफडचो सरपंच भाजपाचो हे मतींत दवरून रिपोर्टरांनी दामूक परत प्रश्न विचारलो. हडफडच्या सरपंचान हे घडणुके उपरांत आपूण भाजपा सोडटा अशी जाहीर केला. झेडपी वेंचणूक लागीं पावल्या. सरपंचाचे हे घोशणेचो इलेक्शनाचेर कितें इफेक्ट पडपाक शकता ह्या प्रश्नाक दामून दिल्ली जाप आयकात. तेंच्यांनी नाराजी व्यक्त करून असो एक स्टेटमेंट केलो की ते बीजेपींतल्यान रिजायन जातात आनी कलांगूट म्हटल्यार आरपुरा नागव्या वाठारांत तरी बीजेपी उरपाक नाका अशें ते पळयता. तेचेर तुमी कितें म्हणूंक सोदता? एक पोलीस हांचे आसता तांच्यांनी सुद्दां प्रकरण जें आसता ते ह्या टायमाचेर योग्य तरेन हाताळपाचें आसता. त्या अचानक जाल्ले असले हें जें आसा तें गोंयान हें तशें त्या प्रमाणे तशें पळोवपाक गेल्यार नवीन हेजो व्हडलो हें जावप अचानक तातूंत भितर इतल्यो 25 जाणांचें हें जावप आनी अशे वेळाचेर शॉक आसता तो सगळ्यांकच आसता. इवन एडमिनिस्ट्रेशन पार्टी आसतले आनी जांकां कोणाक तें फेस करचें पडटा तांकांय आसतलें. पण हें सगळें करतना तारतम्य आनी जे सगळे पळय आसा झेडपी निवडणुका लागीं आसा आनी हाचो इफेक्ट कितलो पडपाक शकता इलेक्शनाक? बिकॉज सरपंचान अशें म्हळें की आमी बीजेपीक सपोर्ट करचे ना फुडें आनी आपूण लोकांकूय सांगता की वोट मारची न्ही म्हणून. ती जातली त्या वेळाचेर ती तात्काळ प्रतिक्रिया आसा ती प्रतिक्रिया जाली. कारण त्या वेळाचेर ताकाय जर वेवस्थीतपणे जर समजा संबंध करून सगळें जर केल्लें जाल्यार ती परिस्थिती त्या वेळाचेर कोण कशी हँडल करता ताजेर आसा. अशी ती गजाली जावप न्ही. कारण कोण म्हणजे मरण हें म्हणजे कोण तरी मुद्दाम केल्लें आसना. पण त्या जाग्याचेर चुको ज्यो जाल्ल्यो कितें लॅप्सीस ज्यो आसात त्या जाग्याचेर कशें हें आसा कोण तातूंत भितर दोशी आसा हें सगळें चालू आसतना ताजेर कारवाई जावंकूच जाय. ते जिवा कडेन कोणाचें कोण खेळूंकूच शकना आनी त्या खातीर त्या जाग्याचेर सगळें हें बॅन आसतना किंवा ताका स्टे आसतना सुद्दां जर एक्टिविटी जातात तेंचें हें आसा तांच्यांनी एक करपाक जाय. सरपंचाकय क्लब चालू आसा काय ना तोय दिसतालो. ताकाय जाय जाल्यार त्या वेळाचेर वेगळे मार्ग आसात ते मार्ग हे करून बोवाळ घालून तो बंद करपाक जातालो. आयज लोक इलिगल खंय काम चलताले शेवाळे बीन चलताले थंय सगळे लोकांक घेवन वता, NGOs वता ते बंद करतात थंयचे हातून आपयता. लोकूय जागृत आसतात, लोकांकय जागृत रावपाक जाय. कारण ह्यो सगळ्योच गजाली काही वेळाचेर काडटा आमी सरकारच करतले तेच करतले अशेंय बीन म्हणटात.
आनी म्हणून म्हणटा सरकारान काळजी घेवंकूच जाय. सरकार ताका ती रिस्पॉन्सिबिलिटी आंगार घेवन आतां तातूंत भितर कोण दोशी आसा तांकां अरेस्ट करप, तांचेर सामकें कड्यांतल्या कडक कारवाई जावप हें क्रमपात आसा. ऑपोजिशन आनी कितें बाकीचे तातूंत भितर थंय अचानक कोण तरी पळोवपाक वता तांकांय तांचेर आरोप करप आनी तांकां कितें तरी हें करप ते करतले, कारण तांकां इलेक्शन दिसती पडटा. फक्त ते इलेक्शनाच्या बोळान भितर लोणी कशें खातात ताळो तें पळयतात आनी तातूंत भितर एकामेकाचेर आरोप प्रत्यारोप करपाचे आसतले बी तेंय चालू आसतलें, कारण हें कंटिन्युअसली चालू आसा. पण थंय पॉझिटिव्ह गरज त्या टायमार आसा न्ही, त्या टायमाचेर इमिजिएटली तांकां रेस्क्यू करपाक जाय, इमिजिएटली हॉस्पिटल हें करपाक जाय, तांचे बॉडीज आसात तांकां वेवस्थीतपणे तांकां आयडेंटिफाय करपाक जाय, तांकां तांचे घरच्यांक तांकां दिवपाक जाय. कामाक लागून आयिल्ले लोक आसतात तिथे आनी तेय आपल्या पोटापाण्या खातीर आपली बायल भुरग्यांक सोडून पयस लागून आयले आसा. अनेक गजाली आसात. मूळ प्रश्नाची जाप कुशीक दवरून सगळ्या गजालींचेर दामू उलयलो, पूण रिपोर्टरांनी भाजपाचो हडफडचो सरपंच रोशन रेडकरान केल्ली प्रतिज्ञा भाजपाक म्हारग पडटली हय ह्या परत परत विचारलेल्या प्रश्नाक दामू नायकान कशी पद्धतशीरपणान बगल दिली पळयात. जर झेडपी इलेक्शन जर त्या नजरेन जर पयलें जाल्यार सरपंचाचे ह्या वेळार पार्टींतल्यान बॅकिंग ऑफ खंय तरी म्हारग पडटलें. न्ही, इलेक्शन चालू आसतना ही दुर्दैवी घटना घडप हेंय बी चुकीचें तशें जाल्यार म्हणजे पळोवपाक गेल्यार पॉझिटिव्हली कोणी तरी हेंय म्हणूंक शकता अरे बरोबर इलेक्शन लागलां आनी तेन्ना तशें जालें काय म्हणून. काळ कोणाक थमना, पण काळाची ह्यो गजाली अश्यो घडच्यो न्ही म्हणून त्या खातीर जी पावलां उचलपाक जाय ती आमी उचलपाक जाय. आनी त्या खातीर खंयचे स्थानिकांक खंयचे बाकीचे जे लोक आसात तेय जे जागरूक नागरीक आसात तांच्यांनी सुद्दां वेळोवेळी सगळेच प्रत्येक गजाल पंचायत आतां ग्रामसभा चलता, खंयची जर एक गजाल खंयची चलता जाल्यार ग्रामसभेन अमकें अमकी चलता, ताजेर व्हडलो उहापोह जाता, केदो व्हडलो बोवाळ जाता. आनी हे सगळे माध्यमांतल्यान काही गजाली आसा लोक तरी वतात वचूंक जाय. कलंगूटचे आमदार म्हणटात की तो बीजेपीन पयलीं आसा जाल्यार पळोवपाक जाय. ताजेर हांव काय उलोवपाचो.